डेडिकेटेडली एक जॉयंट मामलेदाराक टेनन्सी केसीस दिल्ले आसात आनी त्योच केसी समज अजून सिस्टमार येना जाल्यार खंय तरी गडबडटा तें पळोवचें पडटलें कितें जालां तें कित्याक शेवटी लोकांक सर्विसीस सारक्यो पावपाक जाय जे लोक झगडटाले की बाबा सांगाच की टेनंट एसोसिएशना तर्फे सिव्हिलांतल्यान हांगा येवच्यो म्हणून होच आमी पयले असेंब्लीन तो दुरुस्ती करून बिलान परत लोकांच्या मागणे प्रमाणे वॉट वी हॅड फॉट वेन इन ऑपोजिशन वी हॅव एन्श्योर्ड दॅट इट इज कम बॅक टू द मामलतदार्स. सो इफेक्टीव डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस इज गिवन एज 3 years फ्रॉम द डेट इट इज रेजिस्टर्ड की तांची इश्यू सॉर्ट आउट जावंक जाय आनी तो ट्रॅक दवरपाक ही सिस्टम घाल्ली आसा. तातूंत फक्त टेनन्सी खातीर न्ही म्युनकारियल म्युटेशन सगळ्यो केसीस तातूंत वचपाक गरज आसा. रोजनामा जातात बाकीचे जातात खूब जाणांचे आदोगादांचे येता की मामलेदार डेट्स दिता खूब मामलेदार सांगता की एडवोकेट डेट दिता पूण मॉनिटरींग हें एट अ सर्टन पॉयंट जावच्या खातीर एस्केलेट जावच्या खातीर ही सिस्टम जी एडॉप्ट केल्या म्हाका दिसता पेडण्या मामलेदार ऑफिसान सारकी इम्प्लिमेंट जाल्ली ना which I think I will ask collector to look into the needful. जाय कित्याक म्युटेशन आनी पार्टिशन समज जाग्यार पडटा कन्वर्जन अजून जाग्यार येना आनी कन्वर्जन समज जाग्यार येना वी वील हॅव टू फायंड अ वाय मिडिया हाव टू गेट दीस कन्वर्जन थिंग इन अ फास्ट मुवींग मॉडेल जातून लोक परत परत रावता आनी सर्वसामान्य मनशाक सगळ्यांत चड त्रास जाता की घर बांदपाकूच तो वर्साची वर्सां काडटा की सनच मेळिल्लो नासता. सो ही सॉर्ट आउट करपाकूय तांकां वेट गिवन देम. आय वास्ट फॉर दॅट रिपोर्ट ऑफ कन्वर्जन सेनत अजून पर्यंत दिवना तो रिपोर्ट घेवन ताजेरूय वी वील इम्प्लिमेंट जाय पडले जाल्यार वी वील लूक एट अ लँड कन्वर्जन बोर्ड सॉर्ट ऑफ अरेंजमेंट वे अकाउंटेबिलिटी एट अ हायर लेवल इज टेकन बाय रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज इफ रिक्वायर्ड द गव्हर्मेंट टू एन्श्युअर ट्रान्सपरन्सी इन दीस प्रोसेस. आतापर्यंत 31 स्टाफ कमी आसा आनी त्याच्या खातीर हे ऑफिस जे आसा ते स्लो मोशनान चलता अशें दिसता. हाजेर तुमी कितें करतले आनी त्याचेर तुमी लक्ष घालप. ऑफिस स्लो मोशनान चलूंक शकना. जे लोक कमी पडटात ते भरपाक जाय. इट इज गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस आनी हे चालूच आसता पूण ताज्या खातीर कमी खंय पडटा अशें जावंक शकना. तर तलाटी AK LDCs जे लास्ट टायम फाटीं आयिल्ले ते पोस्ट आतां परत रिएडवर्टायज जातले. दीस प्रोसेस वील ऑल्सो स्टार्ट. सो त्या खातीर जावचें ना. मामलेदारांची पयर 7 मामलेदार घेतिल्ले आसा. ह्या म्हाका नेक्स्ट म्हयन्या भितर म्हाका दिसता दे वील स्टार्ट गेटिंग देमसेल्स पोजिशन. सो स्टाफ येतलो खंय कमी पडटा जाल्यार IT एनेबल प्लॅटफॉर्म तितलीच हें आसता रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीची टू टेक अप द इशू एंड गेट इट सॉर्टेड आउट. पेडण्या खातीर तालुका वायज इश्यूज आर मच मोर. हांवें आज फक्त ह्योच पळयल्ले आसा. म्हाका नॉयज पोल्युशन CRZ वायलेशन्स भरपूर केसीस आयिल्ले आसा. CRZ अगेन कम्स ऑन द पर्व्यू ऑफ द डेप्युटी कलेक्टर आनी हाज्या खातीर ह्या संदर्भात वायलेशन वीच इज हॅपनिंग अक्रॉस द बीच बेल्ट म्हाका दिसता ह्या वर्साक वी वील टॅकल इट व्हेरी स्ट्रिंजंटली. कित्याक ज्यो गजाल्यो राती उदकान येवंक लागल्या विदावट एनी अकाउंटेबिलिटी आनी चडशे भायले येवन हें करपाक लागला हांगा थंय आमी गोंयकारपण विसरूंक लागले. सो ताज्या खातीर थंय दुरुस्ती सुरू जातल्यो. बट रायट नाव आय एम नॉट टेकिंग इट इन टू कन्सिडरेशन ओनली बिकॉज द डिपार्टमेंट ऑल्सो नीड्स टू बी स्टाफ एडिक्वेट. तलाटी केन्ना येतले आनी तलाट्यांच्यो ज्यो ड्युटीज आसात त्योच आर बीइंग रिडिफायन्ड. सो ऑन द ईज ऑफ डुईंग बिजनेस तलाटीची जी ड्युटी आशिल्ली आनी तो जो टायम काडटा दॅट ऑल्सो रिव्यू ऑलरेडी म्हाका दिसता आमच्या कन्सल्टंटांनी केल्लो आसा. ह्या येता त्या वर्साक चेंज ऑफ ड्युटीज ऑफ तलाटी आनी प्रायोरिटीज ऑफ द तलाटी वील बी डन. जे तांची कामां आसा ताचे पेक्षा ते थंय क्लॅरिकल चड जाल्ले आसा. सो सिस्टम्स घालून तांकां बाकीच्या कामाक घालपाक तेंय आमी स्टार्ट केलां. सो ह्या येता त्या वर्साक खुबश्यो येवजण्यो फुडें भायर सरतल्यो. तातूंत रेवन्यू डिपार्टमेंटांतल्यान जंय सर्वसामान्य मनशाचें काम सदांच आसता येवपाचें तातूंत बेजिकली वी नीड टू गिव द रायट मेसेज. सर्टन थिंग्स लायक ब्रँडींग ऑफ द ऑफिसीस बाकीचे जे आसा हॅज बीन मिस्ड आउट ते कित्याक म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टर शूड बी एबल टू आन्सर दीस. तो आज खंय तरी गेला दिसता ड्युटी आसा दुसऱ्या काही ड्युटी घातली. सो त्या ड्युटी खातीर फुल टायम अशी ऑफिसांत रिपोर्ट कित्याक डेप्युटी कलेक्टर मामदार ऑफिसीस वेर टू बी ब्रँडेड वीथ पीपल फ्रेंडली मेसेजीस आनी ब्रँडेड वीथ ए डॉक्युमेंटेशन तांचो टायमींग. फॉर एक्झाम्पल समज डबल चार्ज आसा बोर्ड हॅज टू बी देर. एवरीथींग हॅज टू बी विजिबल टू द पर्सन कमींग इन. जो मनीस भितर सरता